फाटीं आमचो एक रिपोर्ट येयला प्रेसाचेर NIOन रिलीज केल्लो आहा. आमचे कोस्टल लायन रिवरां सोगतें पोल्युशन कंटेमिनेटेड जाल्लो आहे आनी केंगडेम हेचो वॅल्यू वाडलो आहे आनी तें हेल्थाक वायट आनी आमचे हॉस्टेल ते जॉब कालवां आहाय ती इफेक्ट जाला. सो आतां आमची रिवर साला आहा आनी रिवर साला आमचे गरीब लोक व्हड व्हड बिजनसमॅन म्हणटे आतां कितलींच वर्सां जालीं 100 मायज वर्सां जालीं थिंग लोक रावता आनी हे बिजनसाचेर डिपेंड आहा. जावं कालवां तिसऱ्यो जॉब आनी बाकीचें जें कितें आमचे रिवर साला जाता तेजेर डिपेंड आहा. आनी ते आमचे दादलेय काम करतात थिंगा भायलोय काम करतात कालवां बी काडून थिंगा काडून बाजारांत व्हरोन विकतात. सो आतां हो रिपोर्ट येयला त्या प्रमाणे आतां तेंचे बिजनसा माल पडपाक शकता. तो रिपोर्ट सारको आहा काय ना तें गव्हर्मेंटाचें क्लॅरिफिकेशन जाय. सो आमी धा डिमांड घालून आमी हेका रिप्रेझेंटेशन दिलां सॉफ्टवॅर डिपार्टमेंटान चीफ मिनिस्टर जावं फिशरीज मिनिस्टर जावं सेक्रेटरी ऑफ फिशरीज जावं आमी NIO दिल्लो आहा पोल्युशन बोर्डा दिला हेल्था दिला सगळें 10 कडेन आमी हें रिप्रेझेंटेशन दिलां. तुमी हो रिपोर्ट घेयाय हो कितें ऑफिशियली तुमी घेयाय ते व्हेरीफाय कराय आनी एक स्टेटमेंट काडाय कॉमन स्टेटमेंट काडाय. आतां ह्यो तेमी हे सर्वे केल्या ती टेस्टींग केलां तर खंयची लुगराचेर केलां लोकेशन खंय तें आयडेंटिफाय केलें तें आमकां सांगाय. तर रिवर साला केलां अमके कडेन केलां अमके कडेन तें आमकां मेळ्ळां म्हूण कंटेमिनेटेशन जालां म्हूण आमकां सांगपाक जाय गव्हर्मेंटान सांगपाक जाय सॉफ्टवॅर डिपार्टमेंटान येवन. तेजे भाशेन आतां जालें जाल्यार तेजें प्रिकॉशन तें गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय. गव्हर्मेंट कितें करतलो कित्याक आमचे बिजनस बारीक फिशरमॅन आहाय तांकां हे त्रास जातले आनी हे शेलफीश म्हणून ती काबार जातली कोण त्या बिजनसांत वचपाचेंय न्हय. आतां आनीकय आमी केल्या जरी तो जाला जर गव्हर्मेंट प्रिकॉशन घेता आमच्या फिशरमॅनां कडेन थिंगा सांगतले थिंगा जॉब काणाय तिसरे काणाक सो तेन्ना तेंगे लायवलीहूड हें जातलो इफेक्ट जातलो. सो तेन्ना फिशरमॅनांक ते भायलो कोण जॉब काडटा कालवां काडटा तांकां कॉम्पन्सेट करपाक जाय हें प्रिकॉशन घेवपासून. सो आमची डिमांड आहा कितें हें सोगटें गव्हर्मेंटान क्लॅरिफाय करपाक कित्याक लोकां मदें कोण जॉब खाताय तांकांय हें आतां हें जालां तें डिसिजन घेवपाक तांकां हें जाता. सो तें सेल जायना जाल्यार आमचे फिशरमॅन तांकां जॉब काडपाचें बंद जाता. सो हे असले रिपोर्ट हेज्या पयले येयल्ले आमचे दुसरे नुस्त्याचेर शेवट्यांचेर येयल्ले. सो अशें करून तुमी आयडेंटिफाय केलो जाल्यार अशें करून रिपोर्ट हें केलो जाल्यार लोक खावपाना आनी आमगे पडटा. आतां तेम हें केलां तें कालवांचेर केलां फकत कालवांचेरय केलां काय जॉबाचेर केलां तिसऱ्यांचेरय केलां तेंय आमकां सांगपाक जाय हुंची सेलफिशाचेर केलां तें. सो आमचें मागता सॉफ्टवॅर डिपार्टमेंटा लागून हें आमकां जाता तितले बेगीन हेचें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. हुंच लुगराचेर तुमी टेस्टींग केलां हुंच सेलफिशाचेर टेस्टींग केलां आनी खंयच लोकेशन ती आयडेंटिफाय करा आनी तेजी एवरी कंटेमिनेशन जालां तेजें प्रिकॉशन जाय. आतां आमची इफेक्ट जाला तेजें सोल्युशन जाय. Sri Bhavani Traders, Margav's top cosmetic hub. Wholesale dealers in imitation jewelry, hair accessories, and all types of cosmetic items, everything in stock. Rakhi's just arrived. With biggest varieties, best wholesale rates. Hurry, visit today. Shop B3B4, Malbhat Height, opposite Jamia Masjid, Margav, Goa. Sri Bhavani Traders. Contact 9860160549. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.